The attention of the House is drawn towards the injustice done on Marathi lovers by not notifying it as an official language. Even though Marathi has deep roots presence in Goan culture. Speaker, is this a zero-hour mention? This is absolutely violation. किती अरे झिरो आज मेन्शन कर किती आला मराठी व्हॅल्यू ना देखा झिरो-hour म्हणजे झिरो-hour कोण उडीता अरे व्हॅल्यू ना म्हटल्या फर्स्ट उलट अरे विचार अरे ना देवाची आरती मराठीन करतात पत्रिका मराठीन छापतात पेपर सगळे नॉर्थ गोवन सगळे मराठी यांचे छापूनही आता मराठीन स्पीकर सर हो कोंकणी होय सारखे कोंकणीन उलयता मराठी अरे माझे कंप्लेंट आज सेकंड लँग्वेज मागल्या फर्स्ट लँग्वेज मराठीन म्हाका वाचपाक लागना सेकंड लँग्वेज मागल्या हे म्हणून फर्स्ट लँग्वेज म्हाका कंप्लीट करून दी मारे स्वाती भाषेत त्यांनी जे मांडलेलं आहे ते बरोबर आहे. बरोबर नाही आता काही वेगळा विषय वेगळ्या डॉक्टर जनका शेट्टी हे सांगताले तुझा लीडर स्पीकर सर किती तू किती झालो सर हाय सेकंड सेकंड ऑफिशियल लँग्वेज म्हटलं फर्स्ट लागोक ना मानपाक झिरो आवाराक मेन्शन करून जायना फाल्यां खंयच्याय कायद्याचेर हांव उलयतलो उगीच घालूं की चेंज कर बिल जे हावजान पास केलां जे जाला कायदो ताजेर एक मेन्शन करप की हो कायदो चूक म्हणून हावजान तूं अमेंडमेंट हाड झिरो आवर मेन्शन करूंक मेळना स्पीकर सर सिरियस इश्यू तशें जाल्यार हांव सगळे कायदे आवाज मेन्शन करता नाल्यार पयली तरी सांगपाक ना हांव झिरो आवर मेन्शन करता स्पीकर सर स्पीकर सेकंड ऑफिशियल लँग्वेज म्हटल्या फर्स्ट करूंक जायना अशें programs and literature. It has not been recognized as by the Goa government till now. I strongly urge the government to recognize Marathi Rajbhasha and notify it as a second official language.